हांव मिनिनो फर्नांडीस कुरपें सांगे गोवा तुमचे मुखार अनेकदां म्हजी वेगळीच कविता घेवन आयलां जिचें नांव पावस आयलो मोठो. रसरस्त्या गरमेची धोक सोसूंक जायना जावन मनशान तशेंच मनजातीन पावसाक केलो उलो. रसरस्त्या गरमेची धोक सोसूंक जायना जावन मनशान तशेंच मनजातीन पावसाक केलो उलो. ताळो आमचो आयकून पावसान दादोस जालो मनीस तसोच रानांतलो कोलो. ताळो आमचो आयकून पावसान दादोस जालो मनीस तसोच रानांतलो कोलो. कित्याक पावस आयलो मोठो, पावस आयलो मोठो. अकस्मात पावसाच्या येण्यान कावळो करूंक लागलो घोटेर. अकस्मात पावसाच्या येण्यान कावळो करूंक लागलो घोटेर. पावसाचो वेग कमी जायना जावन मोडोन गेलो घोटेर अर्द्या वाटेर. पावसाचो वेग कमी जायना जावन मोडोन गेलो घोटेर अर्द्या वाटेर. कित्याक पावस आयलो मोठो, पावस आयलो मोठो. 5वी4 शेतां भांगराचें रूप घेवन शेतकाराची पळयताली वाट. 5वी4 शेतां भांगराचें रूप घेवन शेतकाराची पळयताली वाट. पावसान शेतकाराक शेतान देवूंकूच दिलें ना, तकलेर धरलो ताणें हात. पावसान शेतकाराक शेतान देवूंकूच दिलें ना, तकलेर धरलो ताणें हात. कित्याक पावस आयलो मोठो, पावस आयलो मोठो. ह्या वर्साक पुरुमेतेच्या फेस्ताक दिसलींच नात आंब्याची आनी भिंडाची सोलां. ह्या वर्साक पुरुमेताच्या फेस्ताक दिसलींच नात आंब्याची आनी भिंडाची सोलां. पावसाक कांयच करूंक दिलें ना, बेजार सगलीं भुरगीं तशीं बाळां. पावसान कांयच करूंक दिलें ना, बेजार सगलीं भुरगीं तशीं बाळां. कित्याक पावस आयलो मोठो, पावस आयलो मोठो. देव बरें करूं.